गुड मॉर्निंग एवरीवन. चला तर आयज घरातली सगळी कामां एका सायडीन दवरून न्हू बाल्कनींतलो जो म्हाजो फेवरेट कॉर्नर आसा तो आयज क्लीन करपाक घेवया. सदांच क्लीन करता बट डीप क्लिनींग आयज करपाचें आसलें म्हणून म्हटलें सकाळची सुरवात न्हू एक बऱ्याशा नव्या उमेदीन आनी सकाळचें जेन्ना वतूय म्हाका लागतलें म्हटल्यार विटामीनूय मेळटा न्हू. सो लगेहात कामूय जातलें आनी विटामीन डी आमी घेतली. सो फटाफट बकेट फूल ऑफ वॉटर घेवन घरान जितलीं बीन झाडां आसलीं म्हटल्यार बाल्कनीन जितलीं बीन झाडां आसलीं, घरान तर हांवें खंयच्या कोनशाक दवरूंक ना, बट बाल्कनीन जितलीं बीन झाडां आसलीं न्हू तेका हांवें वॉटरिंग केलें. आय एम थिंकींग ऑफ टेकींग लायक पंप टायप एक कॅन येता न्हू, सो ते स्प्रे करतकूच फूल लिव्हसांचेर बीन बरे भशेन स्प्रे जाता. कित्याक आतां गरमीच्या दिसांत डस्ट आसता वयर. सो आतां हें मंथान जेन्ना बीन हांव राशन हाडपाक वयतलें आनी थंय सपोज म्हाका ती स्प्रे बॉटल टायप दिसली जाल्यार आय एम थिंकींग ऑफ टेकींग बिकॉज ये सब न्हू म्हाका मातशें चुपचुपके करचें पडटा बिकॉज घोव आसता वांगडीन ग्रॉसरी एन ऑल घेवपाक आनी असले कितें एक्सपेन्सीस करपाकूच दिना. बट मातशें ताका रिजन्स वॅलीड दिले न्हू देन ही नेवर स्टॉप्स. सो वॉटरिंग करून जालें आनी चला तर आतां एक ल्हानसो बारीकसो टूर घेवया आमच्या झाडांचें. लॉट्स ऑफ पुदिनाचें झाड हांवें बारीक बारीक रोंपे लायिल्ले, ताका बरीं पानां येयलां आनी तुमी पळोवंक शकता जितलीं बीन झाडां आसा न्हू म्हाजी ती खंय ना खंय तरी जुगाड करून मागोन हांगाचे थंय थंयचे हांगा करुनूच लायिल्लीं आसा. एंड वाजीस हांवें ऑनलायन बाय केले ते तुमच्या बरोबर व्हिडियो हांवें लास्ट टायम शेअर केल्लेली. आतां न्हू स्लोली फुलां येवपाक लागलीं म्हाज्या मिनी गार्डनान आनी पळोवपाक बीन इतलें बरें दिसता. म्हणजे सकाळीं उठ्ठकूच न्हू फर्स्ट व्यू हांव म्हाज्या मिनी गार्डनाचो घेता. आय नो इट इज व्हेरी स्मॉल आनी तितले कांय बुशीस टायप रोजीस ना आनी फुलां बीन ना बट स्टील आय एम हॅपी विथ इट. चला आतां बाल्कनीचे सगळें जातकूच नॉट बाल्कनीचे अजून कांयच जावंक ना बट मिनी गार्डनाचें म्हजें जातकूच कपडे हांवें निर्मान घालून दवरलेले आनी ते वॉशाकूय लायले आनी बऱ्या भशेन वॉशूय जावन येयले. सो फटाफट मशिनांतले कपडे बीन काडले आनी म्हटलें सुकोवपाक घेवया बिकॉज सकाळचें वॉश जेन्ना हांगा पडटा न्हू आनी कपडे बीन तेन्नाचे तेन्ना 2 वरां भितर न्हू सुकोन येता. म्हाका कपड्यांचो व्हडलोसो कांयच टेन्शन नासता बट हांवें तो रुटीन फॉलो करूंक जायो. सकाळीं उठ्ठकूच 1 वर जेन्ना हांव सर्फान कपडे दवरतां तुरंत उसके बाद जेन्ना हांव वॉशिंग मशिनान घालून मागीर सुकोवपाक घालता न्हू तेन्ना म्हाज्या कपड्यांचो रुटीन बऱ्या भशेन फॉलो अप जाता. सो आतां तुमी पळोवंक शकता चड कपडे नासले कित्याक आतां बाबूय आतां घरान ना न्हू, आमचेच कपडे आसले. आतां 2 दिसांनीच बीन वॉशाक घालता हांव, ना जाल्यार सपोज थोडेच आसा जाल्यार थंयच्या थंय हातीन वॉश करून बऱ्या भशेन कम्फर्टान घालून पिळोवन दवरता. सो कपड्यांचें सगळें जातकूच आतां येता तो कॉर्नर म्हाजो बाल्कनींतलो ऑफ दी रायट सायड. लेफ्ट सायडींतलो म्हाजो जाल्लो आसलो गार्डनिंगाचो एंड रायट सायडीन तुमी पळोवंक शकता कितले मेस पडलेले आसा बिकॉज रातभर न्हू म्हटल्यार खंयच्या खंय कितें यूज करून खंयूय दवरता वस्तू. म्हटल्यार हाका न्हू स्टेबल जागो ना लायक कपडे खंय उडयता यूज करून म्हटल्यार हांगा ऑटो आसा न्हू कपड्याचो सो थंयच उडयले हांव जावं घोव जावं देन बेडशीट्स बीन धुवपाचे आसले ते बीन खंय उडयले. बकेट्स देन कळश्यो बीन हांगा थंय आसले. सो फटाफट ते कितें केलें अलायन करून दवरले आनी सगळें बऱ्या भशेन सेट करून घेतलें. आतां तुमी बेडशीट पळोवंक शकता बेडशिटाच्या कॉर्नराक न्हू 4 हांवें गांठी मारलेले आसले तेच हांगा लुजन अप करता सो डॅट जेन्ना बीन हांव मशिनान घालतलें ते बऱ्या भशेन धुवन येवपाक जाय म्हणून ताका लागून हें मातशें आतां काम म्हाका लागलेलेंच आसा. सो फटाफट कितें केलें जितले बीन कपडे आसले ते परतून सर्फान घातले एंड धूळ हांगा भरपूर आहली सो ताका लागून ऑटो बीन बरे भशेन क्लीन करून घेतले आनी जितले बीन बकेट्स कळशे बीन आसले न्हू ते बरे भशेन अलायन करून घेतले. आतां हो कॉर्नर न्हू चड करून यूज जाता कसो जेन्ना बीन हांव सान मारता नाल्यार कचरो नाल्यार नाल्ल बीन सोलपाचें आसा जाल्यार हेच कॉर्नरा फुड्यान जाता आनी मातशें न्हू थंयचो एरिया मातसो घाण जाल्लो आसता म्हणून हांव कितें करता इल्लीशी निर्मा पावडर उडोवन ब्रशान मातशें घासून घेता म्हणटकूच तितलो कॉर्नर न्हू बरे भशेन क्लिनूय जाता. एक 4-4 दिसांनी करता सद्दांच करिना बट हे 4 दिसांनी यूज करून करून न्हू थंय अशें मातशी प्लेस अनटायडीशी दिसता. सो तुमी पळोवंक शकता बसोन बरे भशेन न्हू जो हँड ब्रश आसता हातीन धरपाचो जो ब्रश आसता जेणे आमी कपडे बीन मातशे धुता बीन न्हू तोच ब्रश घेवन बऱ्या भशेन घासून घेताले बिकॉज मातशी दाटसण येता आनी धूळ ताज्यार बसोन आनी जितले बीन आमी कचरो मारता नाजाल्यार आनी कितें नाल्ल बीन हांव हांगाच उबें रावन सुळको घेवन बीन सोलता न्हू सो सगळी दाटसण थंय येता ताका लागून बरे भशेन घासून घेतलें आनी तितलो मातसो एरिया क्लीन जातकूच म्हाकाय बरें दिसता. फटाफट हांगातलो मिरर बीन क्लीन करून घेतलो आनी
कमिंग टू माय मेन पॉयंट इज डीप क्लिनिंग आयज बाल्कनीची करपाची आसली. सो बकेट फूल ऑफ वॉटर घेवन सगळी बाल्कनी सान मारून बरे भशेन क्लीन केली. आणि जेन्ना बीन हांव हांगा क्लीन करता न्हू, आफ्टर क्लिनींग 10 to 15 मिनिट्स हांगा बसून बऱ्या भशेन म्हाज्याच बाल्कनीचो स्वताचो हांव व्यू घेता. बाल्कनीचे खुबशे कमेंट म्हाका नॉट इन यूट्यूब बट जितले बीन आमच्या घरान जी कोण आमकां विजीट करता, लायक आमचे रिलेटिव्ज जावं, फ्रेंड्स जावं ऑर हुएवर, म्हटल्यार घोवाचे फ्रेंड्स जावन आनी कोणीय जावं, बाल्कनी बेस्ट आसा म्हणून सांगता. बिकॉज हो म्हाजोच प्लॅन आसलो. एक्चुली आमची 2 बाल्कनी आसली हांगा, किचनाक सेपरेट एंड बेडरुमाक सेपरेट. बट मागीर खबर ना म्हाज्या मायंडान कितें येयलें, नाका म्हटलें सेपरेट आनी 2 करया नाका, लांबच्या लांब बाल्कनी आसूं. सो डॅट ही आमची जी फ्लॅटाची आसा न्हू ती फाटली बाजू आसा. फुडल्या बाजूक मातशें सिस्टमॅटीक आसूंक जाय न्हू, सो डॅट बिल्डिंगेचो शो वचोंक जायना. ताका लागून आय जस्ट थॉट की लांबच्या लांब बाल्कनी करया कितें नाका म्हणून हो प्रश्न हांवें म्हाज्या घोवा फुड्यान मांडून दवरलो. ही वॉज ऑल्सो लायक कितें करया, ना गो आतां जावचें ना अशें बीन म्हणपा लागलो तो. बट आमचो कॉन्ट्रॅक्टर आसलो न्हू, ताका हांवें सहजाचूच अशें म्हटलें की अभी ये हो सकता है क्या काय म्हणून. म्हटल्यार हांगा बेतो घालपाक मेळटलो काय म्हणून. बिकॉज ऑलरेडी बेतो घालून बीन जाल्लो, स्लॅब बीन जाल्ले आनी मिडल न्हू गॅप आसली. लायक 2 बाल्कनीचे स्लॅब अशे सेपरेट आसले आनी मिडल गॅप आसली. आतां खंय तुमी वॉशिंग मशीन पळयता न्हू, थंय ते स्लॅब नाशिल्ले. देन कॉन्ट्रॅक्टरान फूल ऑन सपोर्ट केलो. तो म्हणपा लागलो कोई बात नाही, आपूण करता, तूं कांयच टेंशन घेवं नाका, तुका कशें जाय तशें म्हाका सांग म्हणून. मागीर तेणें रॉड्स बीन घालून न्हू हे भाशेन तेणें वयल्या वयर म्हटल्यार बरें स्ट्रॉंग स्लॅब बीन घालून दिलें तेणें. ताकाच लागून ही म्हाजी लांबच्या लांब बाल्कनी जाली. एंड आय वॉज लायक व्हेरी हॅपी विथ माय डिसिजन. एंड हजबंडूय खूश जालो. इवन कॉन्ट्रॅक्टरूय म्हणपा लागलो की ही तुजी बेस्ट आयडिया आसा. आनी जितली बीन आमच्या घरान जी कोण विजीट करता न्हू ती हांगाच बसून, म्हटल्यार जेवणाच्या टायमार हॉलान बीन बसून जेवना, हांगाच बसया आनी जेवया म्हणून सांगता की म्हटल्यार हांगा बरें दिसता. सो असो खुबशी अशी स्टोरीज आसा म्हाज्या घराची जी न्हू हांवें प्री प्लॅन्ड करून चिंतून सगळें डिसिजन घेवन म्हाजें घर बऱ्या भशेन हांवें सजयल्लें आसा. सो येस, बाल्कनीचें फूल सेटअप जातकूच किचनान मेन आमचे वुमन्साचे जी मेन एरिया आसा ते वाट पळयताली. आयदनां भरपूरशीं आसली, घासपाची ना बट घासून दवरलेली स्टँडाक लावपाची आसली. सो फटाफट तितली बीन आयदनां आसली न्हू ती लावन घेतली हांवें. सकाळचो तर कामान दीस वयता बट सांज जातकूच न्हू बाबूची खूब याद येता. बट आतां कशें आसा न्हू गायज, आतां कशें कोणाची याद येयली देन वी कॅन कॉल, वी कॅन विडियो कॉल, आमी एकमेकाक पळोवंक शकता म्हणून इतले कांय डिस्टन्स न्हू चड आमकां त्रास दिना. बट जेन्ना बीन आमी आमच्या टायमार भुरगेपणान जेन्ना बीन आमी आमच्या आवय बापायक सोडून पयस वयतालीं न्हू, सांजच्या टायमार खूब रडोंक येतालें. एक तो टायम आसता लायक 5 o'clock 6 and 7 o'clock न्हू, म्हटल्यार त्या टायमाचेर आपल्या मनशांची खूब याद येता. बिकॉज आय हॅव ऑल्सो गॉन थ्रू दीस फेज एंड आय स्टील रिमेंबर जेन्ना बीन हांव म्हाज्या मामागेर वयतालें न्हू तेन्ना आईची आनी याद येताली, आईची पप्पाची बीन घरची याद येताली. तेन्ना अशें दिसतालें की नाका हो वेकेशन, नाका कांयच नाका, न्हांवून परतून आपल्या आवय कडेन वचपाचें कशें. बट केन्ना आमी कशी व्हडली जाली आनी आतां सिरियसली आमकांय भुरगीं जालीं, आमी आमचें घर सांबाळटा. आमची भुरगीं आतां समर वेकेशनाक वयता आनी आमचो समर वेकेशन एंड ऑल एवरीथींग हांगाच जाता. सम पीपल आर व्हेरी लकी दॅट दे गो टू देर नेटीव, म्हयनोभर रावता. इवन आय विश की आमी वचूंक जाय बट घोवाचें जॉब अशें आसा न्हू ताका हॉलिडे मेळना आनी आमकां खंय हालोवंकूय मेळना. येस, केन्ना तरी आमी विजीट करता, वयता येता, वचपाचें सारकेंच बंद आसता अशें ना. बट सम डे ऑर दी अदर डे वी गो, वी विजीट एंड वी कम बॅक जस्ट बिकॉज आपल्या पोटा पाणयाक लागून आनी कांयच न्हू. गांवांत रावपाची मजा एक अलगूच आसा. आमी आमच्या भुरगेपणान म्हटल्यार हे टायमाचेर जेन्ना समर सिजनान तोरां, आंबे, फणस, काजू हे ते नायक करवंदां, जांबळां बीन हे ते सगळें लागतालें न्हू, तेन्ना सगळें मेळोन आमी जीं भुरगीं वयतालीं आनी मेळोन खावप, फातरान मारप आंब्यांचेर आनी ते एक आंब्याक लागून फटाफट एकमेकाक धुकलोन धांवप, इतली मजा येताली. ते दीस परतून येवचे ना. आतां आमी व्हडलीं जालीं बट सम मेमरीज आर स्टील वीथ अस आनी तेच मेमरी घेवन आमी फुडें सरपाची आनी कांय न्हू. बिकॉज आमच्या बर जीं मनशां हे सगळें करतालीं न्हू ती आतां व्हडलीं जालीं आनी तेंच्या बर हे थॉट्स शेअर करपाक खूब बरें दिसता
केन्नाय लग्ना कार्याच्या निमतान जेन्ना आमी एकमेकाक मेळटा तेन्ना हे गपशप आसतातूच ना म्हणना. बट स्टील म्हणल्यार आतां उलयताय आसतना न्हू फूल ते मेमरीज म्हाज्या दोळ्या फुड्यान येता. म्हणल्यार कशी आमी रातची लिपच्यांनी खेळप, देवळान वचोन खांब्यांनी खेळप. खूब म्हणल्यार खूब अशे मेमरीज आसा जे हांवें आमच्या भुरगेपणान खूब एन्जॉय केल्ले आसा. सो अशे खुबशे स्टोरीज आसा जे आमी उलोवयात. बट आतां भाजी करपाक घेतली. कांदो, टमाट सगळें चिरून बीन घेतलें हांवें एंड आयज म्हटलें सिंपल भाजी करया बिकॉज आतां हांवें एक डिसिजन घेतला. जितले बीन हांव वॅजीस हाडटलें न्हू ते कटींग, चॉपिंग, वॉश करून बऱ्या भशेन कंटेनरान धुवन फ्रिजान दवरतलें सो डॅट सकाळीं उठून न्हू गडबड आसोंक जायना बिकॉज हे दिसांनी न्हू घोवाचो एक कांय टायम ना. केन्ना तो म्हणटा 8 वचोंक जाय, केन्ना 9. सो न्हू कामाक वयता आसतना हे सगळे म्हटल्यार ब्रेकफास्टाची गडबड जावंक जायना म्हणून ही सगळी प्रायर तयारी करूनच दवरता. सगळें चॉपिंग करून बीन फ्रिजान दवरलेलेंच आसा. सो आयज आसली कॉलीफ्लावरची भाजी, चाव एंड चपाती. आय होप गायज तुमकां आयचो व्लॉग लायक जालोच आसतलो. सो फाल्यां परतून मेळया एका न्यू व्लॉगान. टील देन बाय, सी यू ऑल, टेक केअर एंड थँक्स फॉर वॉचिंग.